जेजू दयाळा आराधन तुका कुर्पे सागोरा आराधन तुका ये सोडवंदरा आराधन तुका आराधन तुका। जेजू मोकाळा आराधन तुका जेजू दयाळा आराधन तुका कुर्पे सागोरा आराधन तुका ये सोडवंदरा आराधन तुका जेजू मोगाळा आराधन तुका जेजू दयाळा आराधन तुका कुर्बे सागोरा आराधन तुका ये सर्वोत्तरा आराधन तुका। आमचे मुखार आसात जेजू राय एक राय आपल्या परजेक जाणा जाता, एक राय आपल्या परजेच्या गरजांक पावता, एक राय आपल्या सगळ्या लोकांक सांबाळ व्हरता, एक राय आपल्या परजेचीं दुकां पुसता, एक राय आपल्या परजेचे सर्व खाणा जेवणाची सगळी पर्वा करता, एक राय देवाचो प्रतिनिधी जावन मनशां सांबाळ व्हरता। तुज्या आनी म्हज्या मुखार आसा जेजू राय सर्गा संवसाराचो धनी देवाचो एकलोच पूत ह्या संवसाराक तुज्या आनी म्हज्या खातीर आयिल्लो, तुज्या आनी म्हज्या हर एकल्या विशांत खबर घेवंक आमकां सगळ्यांक ताच्या मोगांत सांबाळूंक आमकां सगळ्यांक कश्टांतलें राखून व्हरूंक आमकां सगळ्यांक कुडीची भलायकी दिवंक आमच्या हर एकल्याच्या मोतीक समाधान दिवंक आमच्या हर एकल्याच्या कुटुंबांतले समस्ये निवारूंक आमकां हर एकल्याक सांगाता दवरूंक आमची उलो आमी उलो मारतना आमचे कान सगळ्याक ताळ्याक कान दिवंक आमच्यो कंदी बेजारायो पयस करूंक आमकां वायट कोटेपणांतलें सोडवण दिवंक देंवसाराच्या पासांतलें आमकां राखूंक जेजू राय आमचे मदें आसा। ताची दिश्ट आमचेर आसा. रात दीस आमचेर तो दोळो दवरता. ताचे सैन धांवन आसात आंज बोडवे जे आमकां राखून व्हरतात, जे ताजे संगाती जावन आसा सांत भक्त आमचे खातीर दीस रात विनंती करतात आनी आमकां देवाची कृपा जोड दितात. तर ह्या सम्याक आराधन करया, काळजांत आराधन करया, जिवीत आमचें समर्पया, दुकां आमचीं ताका भेटोवया, इरादे आमचे ताका समर्पया. जेजू क्रिस्त आमच्या राया, आराधन तुका, मान तुका, होगलाप तुका. उंड्यार पार तूं लिपोन आसाय, दैवीक तुजो मोग वांटून आसाय. उंड्यार पार तूं लिपोन आसाय, दैवीक तुजो मोग वांटून आसाय. कृपेन तूं आमकां नेटोन आसाय, होवी सांगा तुजो दिवून आसाय. कृपेन तूं आमकां नेटोन आसाय, होवी सांगा तुजो दिवून आसाय. जेजू मोगाळा, जेजू मोगाळा, आराधन तुका, आराधन तुका, जेजू दयाळा, जेजू दयाळा, आराधन तुका, आराधन तुका, कृपे सागोरा, कृपे सागोरा, आराधन तुका, आराधन तुका, सोडवंदारा, आराधन तुका. Hallelujah, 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 भाव भयणीनो, इगडीभर आमी उंड्यार परंगासर आदरसच्या आमच्या सुम्याचेर दिश्ट घालया. जेजू राय राय आमचे खातीर जीव दिल्लो, राय आमचे खातीर आपणाक भेटोवन दिल्लो, राय आमचे खातीर आपलें जिवीत सगळें समर्पण दिल्लो. ह्या रायाचेर एक दिश्ट घालया, ताजी कृपा आमी सोडया, ताजी दैवीक सकत आमी सोडया. आमच्या राया लागीं आमचे कश्ट आमी सांगया, थोडो वेळ जेजू कडेन आमी उलोवया, त्या सुम्या कडेन आमचे जिवीत सगळें आमी वांटून घेवया. मौनपणी 2 मिनट असो वेळ आमी जेजू कडेन उलोवया. तुमची जाप जेजू राया आमी तुका होगळशिता. जेजू राया आमी तुका होगळशिता. आमचे खातीर ह्या संवसाराक मनीस जावन एक साद्या रुपान येवन तुजो मोग आमकां उगडाप केल्ल्या राया. जेजू राया आमी तुका होगळशिता. ह्या संवसाराक येवन आमकां समेस्तांक हर एकल्याक तशेंच आमच्या कुटुंबांक शांती समाधानाचें देणें हाडिल्ल्या मोगळा राया. जेजू राया आमी तुका होगळशिता. आमच्या जिवितांत हर एकल्याक आमकां सासणीक जिविताच्या वाटेन चलोवंक ह्या संवसाराक आयिल्ल्या मोगाळ राया. जेजू राया आमी तुका होगळशिता. आमकां सुमेस्तांक आत्मीक खाण जावच्याक ह्या उंड्या रुपार तुका तुका आमकां दिल्ल्या मोगळ राया. जेजू राया आमी तुका होगळशिता. ह्या संवसारांत हर एका कुटुंबांनी आमचे संगता रावन तुजो मोग आमचे संगता वांटून घेवच्या मोगळा राया. जेजू राया आमी तुका होगळशिता. कुमसाराच्या साक्रामेंतांत ह्या जगाच्या रुपार बसोवन हर एकल्याची आमची पातकां बगसून आमकां नितळ करून सासणीक जिविताची वाट तयार करच्या मोगळा राया. जेजू राया आमी तुका होगळशिता. हर एका मिसाच्या बलिदानांत तुज्या उतरां मारिफात तुका उगडापें करून आमचें जिवीत परिवर्तन करच्या मोगळा राया. जेजू राया आमी तुका होगळशिता. तुज्या दैवीक स्पर्श मुखांत्र हर एक दीस आमकां पिडा शिडा येतना ह्या पिडे शिडेंत आमकां आपडून तुज्या देवी कृपेन आमची पिडा गूण करच्या मोगळा राया. जेजू राया आमी तुका होगळशिता. आमच्या जिवितांत हर एक दीस आमचेर दोळो दवरन आमी वाट चुकनाशें तुज्या बडव्यांक आमचे थंय हर एकल्याक तांकां दान त्या बडव्यां मारिपात आमचें रक्षण करच्या मोगळा राया. राया आमी तुका होगळशिता. सांत भक्तां मारिपात आमकां आमच्या दिसपट्ट्यो विनोत्यो स्विकार करून बापा लागीं मागोवन हर एक आमच्या गरजां पावच्या मोगळा राया. जेजू राया आमी तुका होगळशिता. आमकां ह्या संवसारांत जायत्यो ताळण्यो येता आसतना हर अनवारां येता आसतना आमकां कितें करचें म्हूण कळनातल्या वेळार तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून त्या पवित्र आत्म्या मारिपात आमकां जिवितांत कश्टांचेर जैत दिवच्या देवा. होगळशिता. एकसूरपण आमी भोगतना तूं आमच्या सांगता रावन कशें एमावसाच्या वाटेर एकसुऱ्यांतल्या शिसांक निराशेन भरवसो दिलोय की तशें आमकांय तुजो जीव भरवसो दिल्ल्या मोगळा राया. जेजू राया आमी तुका होगळशिता. जेरुजलम देवाळ शुद्ध करून त्या देवाळांत तुजें हाजीरपण आसा आनी तूं आमचो राय केवल देवाळांनी मात न्ही मनशाच्या काळजांनी तूं जियेताय आनी हमारी पात आमची जिवीत आमची कुटुंबां आनी हो संवसार पवित्र करताय म्हूण दाखोवन दिल्ल्या देवा. जेजू राया आमी तुका होगळशिता. संवसारांत अनीत भ्रश्टाचार खोटेपण अन्याय सलचे कडेन तुजी कृपा आमचेर वतन अन्याय विरोध झुजोन आमी सगळ्यांनी न्याय नितीन जियोवंक आमकां तुज्या उतरां मारिपात शिकोवच्या मोगळा राया. जेजू राया आमी तुका होगळशिता. आमचे खातीर कुर्सार 3 घंटे उमक हाडून मनशाचो तूं कितलो मोग करताय तुज्या रक्ताचो हर एक तेंबो पर्यंत आमचे खातीर वाळयताय. तुज्या मोगाक गड म्हणली ना बगार मनुष्याच्या मोगान तूं सगळोच जळटाय म्हणून आमकां दाखोवन दिल्या मोगळ राया. जेजू राया आमी तुका वगळशिता. तुजें पवित्र काळीज मार्गारेट मोरी आलोकाक दाखोवन त्या पवित्र काळीज कशें मनुष्याच्या मोगान जळटा, कशें मनशांच्या खातीर पातका खातीर तूं पारीकपण दिताय म्हणून दाखोवन दिल्लें आमच्या मोगळा राया. जेजू राया आमी तुका वगळशिता. येवकारिस्तांत तूं खरोच आदार आसाय. कितलेश्या येवकारिस्तीक अजापांनी तूं जिवोत्सू आदार आसाय म्हणून दाखोवन दिवन अजापां करून आमच्या सांगता आसाय म्हणलो बरवसो आनी धैर्य आमकां दिल्ल्या मोगाळ देवा. जेजू राया आमी तुका वगळशिता. रात आनी दीस मनीस तांच्यो मागणी, तांच्यो गरजो, तांची तेसावां इरादे काणून तुका भेटोवंक येता आसतना, तुका उलो मारता आसतना कुर्ड्या बार्तीमेवाची बोब आयकल्ले बरी आमची सगळ्यांची बोब आयकोन आमचे थंय रावून आमचे कडेन उलोवन आमकां गूण करच्या मोगाळ देवा. जेजू राया आमी तुका वगळशिता. बाबा भयणीनो ह्या रायाक आमी होगळशिया, किर्तनां की गायन गावया. जेजू रायांचो राय आमच्या जिवितांत आसा, हर एकल्यांच्या गरजां पावता. ह्या रायाक आमी उगडशिया, रायाक आमी स्तुती करया. जेजू जेजू रायांचो राय, जेजू जेजू तुमाका जाय. जेजू जेजू रायांचो राय, जेजू जेजू तुमाका जाय. जेजू जेजू रायांचो राय, जेजू तुमाका जाय. जेजू जेजू रायांचो राय, जेजू जेजू तुमाका जाय. जेजू जेजू रायांचो राय, जेजू तुमाका जाय. मुझे थंय आसा, तो तुजे थंय आसा, तो मुझे थंय आसा, तो मुझे थंय आसा. सर्वांत जियेता, सर्वांत जियेता. जेजू जेजू रायांचो राय, जेजू जेजू तुमाका जाय. जेजू जेजू रायांचो राय, जेजू तुमाका जाय. म्हज्या हातांनी आसाय, म्हज्या पांयांनी आसाय, म्हज्या हातांनी आसाय, म्हज्या पांयांनी आसाय. सर्वांत जियेताय, सर्वांत जियेताय. जेजू जेजू रायांचो राय, जेजू जेजू तुमाका जाय. जेजू जेजू रायांचो राय, जेजू तुमाका जाय. म्हज्या कश्टान तो आसा, म्हजी दुकां तो पुसता. म्हज्या कश्टान तो आसा, म्हजी दुकां तो पुसता. आसूंक तो शिकयता, आसूंक तो शिकयता. जेजू जेजू रायांचो राय, जेजू जेजू तुमाका जाय. जेजू जेजू रायांचो राय, जेजू तुमाका जाय. जेजू जेजू रायांचो राय, जेजू जेजू तूं म्हाका जाय जेजू जेजू तुवें आसोरा जेजू तूं म्हाका जाय. Hallelujah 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 hallelujah. उबी रावया इगडी बोर देवाचें उतर आयकुया. सर्वेस पोर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शपथ महिमा तुका येसुम्या. जेजू सांगता दोग अपराध्यांकी ताणें जिवेशी मारूंक व्हेले. कट्ठे नांवाचे सुवातेक पावतस थंय जेजूक ताणें कुर्सार मारलो. त्या दोग अपराध्यांकी 1 लाख ताच्या उजव्याक आनी 1 लाख ताच्या दाव्याक कुर्सायलो. आनी जेजू म्हणालो, बापा तांकां बक्षी, ते कितें करतात तें नेणा. उपरांत सुर्तिकान ताजी आंग घुसतरां ताणें आपणा मदलें वांटे करून घेतली. लोक लागसार रावन पळयत आसलो. तांचे मुखंड तांकां खिंडून म्हणटाले, हेरांक ताणें बाचाव केले. हो देवाचो क्रिस्त मेजतलो वय जाल्यार तो आपणाक बाचाव करून दी. शिपाई ताची केळकुळां करताले. ते ताजे थरशी वचून ताका आंबट वायन दिवन म्हणटाले, तुजो देवाचो आयज जाल्यार तुका अशें बचाव कर. ताज्या माथ्या वयर वजू देवाचो राय हीं उतरां बरोवन गेल्लीं. उमकाळेल्या अपराध्या मदलो एकलो ताची निंदा कर म्हणालो, तूं क्रिस्त वय जाल्यार आमकांय बचाव कर. तो दुसरो ताका जाप दिवन भेश्टावंक लागलो, तुका तीच शिक्षा फावो जाल्या म्हूण फावो जाल्या न्हय वे? तूं देवाक कांय भियेनाय वे? आमकां जाल्यार निती प्रकार पूण आमच्या म्हणजे आमच्या करण्या फावो जाल्लें आमकां मेळना. पूण हाणें आनी तूं कसलीच सूख आदारली ना. उपरांत तो जेजू लागीं म्हणालो, जेजू तूं राज पदवी घेवन येता आसतना म्हजो उडास दवर. जेजून ताका सांगलें, हांव तुका सांगता आजच तूं म्हज्या सांगता वैकुटांत आसतलोय. देवाचें उतर हें. वखनी तुका क्रिस्ता. एक घडी भरभुशया भाव भयणीनो ल्हानसो नियाळ आमी करया. येवच्या आयतारा जेजूची जेजू रायाची परब आमी आचरण करता. आनी ह्या परबेच्या पयलें आमी भोवशा आयच्या दिसा जेजू राया विशयान एक ल्हानसो नियाळ करून ह्या जेजू राया थंय भोवशा आमचें जिवीत समर्पचें गरज. आजकाल आमी पळयता राय आमकां मेळना पळोवंक उणें आसचें. कांय तो चार्ल्स इंग्लंडाचो रायगी या सावदी अरेबियाचो रायगी थोडे आसात. पूण भाव भयणीनो आदल्या काळचे राय आनी आतां काळचे काळचे राय विभिन्न रितीचे जाल्यार हर एकल्या आतां एक आमी पळोवंक मेळचें. एक राय म्हणलो आमी पळयता सगळ्या संवसाराच्या मनशांचेर तो अधिकार चलयता. ग्रेस्त काय तो जायते ताजे तागे आसा अधिकार आनी व्हडपण कितें म्हणटा संवसारीक कितें मान गौरव कितलो मेळटा गे तितलो तो जोडूंक प्रयत्न करता. आनी एका वाटेन आसात राय न्हय ते पूण अधिकार बसलेले अधिकारार बसलेले मनशांचें शोशण करतात. फटोवन ह्या खंयच्याय रितींनी आड वाटेंनी चुनावण जिखतात आनी राय जातात अधिकार जोडटात. आनी तांकां मनशाची खंयचेच तांकां पर्वा ना, बगार तांची खुशी, तांची आशा, तांचेच बरेंपण ते पळयतात आनी अशें रायपण आमी पळयता. पूण आज जेजू राय हो कसलो राय हाचे शुभ वार्तेन आमी आयकलें देवाचें उतर, जेजूचें रायपण कसलें गे म्हणून आमी पयल्या वांट्यान आयकलें. आमचो राय कुर्सार उमकाळटा, आमचो राय सिंहासनाचेर बसोन ना, आमचो राय कुर्सार उमकळटा. आमचो राय अधिकार काण घेवन अधिकाराच्यो सावयो आपल्या हातान धर रावना, आमचो राय कुर्सार उमकाळून दोनी किळ्यांचेर उमकाळटा, 3 किळ्यांचेर उमकाळटा, ताजे हात पांय सगळे समर्पण दिल्या. आमचो राय मनशाकुला खातीर जीव दिल्लो राय, हें ताचें रायपण. संवसारा खातीर ताणें जीव दिलो, संवसारा खातीर ताणें आपणाकच भेटोवन दिलें, आपलें म्हणल्यार कांयच आशा ताणें दवरली ना. भाव भयणीनो, हें आज आमी जेजूतान शिकोवंक जाय जातलें. आमी रायपण आशें ना जावं पुरो, पूण रायपणाची थोडी संवसारी स्वार्थाची लक्षणां आमची ती साबार पटी दिसून येवची आसात. कितलेश्या कुटुंबांनी आज लडाय झगडी चलतात, कित्याक म्हळ्यार घरचो येजमानी म्हणटा हांव घरचो येजमानी, बायल म्हणटा हांवें सांगले बरी जायचे, भुरगीं म्हणटात हांवें सांगले बरी जायचे. हर एकल्यान ताचो तसो अधिकार चलोवंक प्रयत्न करचें, हर एकल्यान नांव जोडूंक प्रयत्न करचें. आज आमच्या संस्थांनी, आज आमच्या संघटनांनी आमकां मस्तून पळयता मान जायचे, तांकां वात जायचे, गौरव जायचे, सन्मान जायचे. ही संवसाराची आशा नांव वाचून सांगचे. बाबा भयणीनो, एका तरेची आशा मनशा ती आसा. देखून आमी आज जेजूतान कितें शिकचें, संवसारा खातीर आमी जियेता जाल्यार आमी सगळें सोडूंक तयार आसतय. जेजू बरी जर तर आमी जाय जय, आमी संवसाराची आशा सोडी दय, अधिकाराची आशा सोडी दय, मान गौरवाची आशा सोडी दय. आमचें जिवीत आमी हेरां खातीर काली हातांनी जिवंक जाय. तें आमचें नीज खरें रायपणाचें लक्षण. हें लिसांव जेजू आमकां पयिल्लें शिकयता. तें केलें जाल्यार मात्र आमी मनशां सांगता, मनशां खातीर जिवंक आमकां साध्य जाता. जेजूचें रूप आमी जावंक पावता. आमी दुसरें पळयता, जेजू ताच्या दाव्याक जेजू थंयसर म्हणालो कुर्सार उमकाळटना, बापा तांकां बक्षी. तांच्या रायाक तांणी कुर्सायलो, तांच्या रायाक लोकांक मान दिवचो आशिल्लो, तांच्या रायाक सिंहासनार बसय जातलो, तांच्या रायाक झेले घालीचे आशिल्ले. पूण ह्या परजेन कितें केलें, रायाक कुर्सार मारलो, रायाक अपमान केलो, रायाची निंदा केली आनी केळकुळां केली कुर्सार तांव सगळी. पूण जेजू कितें करता, बापा तांकां बक्षी, ते कितें करतात ते नेणात. भाव भयणीनो पळया, दुसरो राय जाल्यार तसल्यांक शिक्षा दितो. आज आमी पळयता अधिकाराक आसलेले मनीस कोण ताका जायना तांकां बंदेन घालतात या रेड करयतात, खंयच्याय रितीन तांकां वयऱ्यांतले बरी करतात. पूण आज जेजू कितें करता, बापा तांकां बक्षी, ते कितें करतात ते नेणात म्हणटा, बोगसाणे. भाव भयणीनो, जें रायाचें लक्षण आमी जेजू रायाच्या वाटेन चलच्यांनी आमी हेरांक बोगसूंक शकचे, हेरांचेर राग काडचो न्हय, हेरांचेर पारीकपण काडचें न्हय, म्हाका कोणी वायट केल्यार वायट पाठी दिवचें न्हय, बगार आमी तांकां बरेपणान जिवीत बदलोवचें. हें लिसांव जेजू आमकां शिकयता. आमचें तें आज कित्याक आमकां मस्तपटी समाधान आमी भोगसूंक तयार ना, देखून आमच्या घरांनी लडाय झगडी, देखून आमचे मदें मस्त घुसपड आसता, एकामेका आमी सून दिवंक तयार ना, ल्हान जावंक तयार ना. आमगे आमचो गर्व आनी अहंकार आमच्या मुखल्यान वता. आमचें व्हडपण आमकां आनीकी चड दारूण करता. देखून भाव भयणीनो आमी उंड्या रुपाराच्या जेजू मुखार राया मुखार आसा, तो गुरसायल्ल्या जेजू मुखार आसा, आमी काळजान परिवर्तन जायचें. हेरांक परिवर्तन करीचें जाल्यार हांवें परिवर्तन जायचें, खालतें जायचें आनी जेजू बरी जायचें. आनी तिसरें आमी पळयता आमी जेजू राय हांगासर ताजे सांगता दोग जाण सोर आशिल्ले आनी एकलो ताका म्हणटा तुजो देवाचो राय जाल्यार तुका बचाव कर. आनी आनी एकलो म्हणटा सोम्या तूं सरकारा दाखयता आसतना तुजें रायपण घेवन येता आसतना म्हाका बचाव कर. पळया दोग जाण सोर दोन रितींनी जेजूक रायाचो मान दितात. एकलो केळकुळां करता, आपूण कश्टां रस्ते थंय थावनूय तो केळकुळां करता, जेजूक राय म्हण तो मानूंक तयार ना. आनीकी आनी ते देखून जेजूची परिक्षा करून तो पळयता. बाबा भयणीनो आमी मुस्तुबटी जिवितांत तशें सुकोवन पडचें आसा. दाव्या कुसच्या राया बरी आमी जेजूची परिक्षा ताणें केल्ले बरी, केळकुळां केल्ले बरी आमी संवसारांत तरी पटी आमकां बदलोंक नाका, आमच्या कोडेमणची वाट धरली सोडूंक नाका. आमीच केल्लें सारकें म्हूण चिंतता आनी आमच्याच वाटेन चलता आनी देवाचें राज आमी उगडायता. पूण आनी एकलो सोर कितें करता तो म्हणटा सोम्या तुजी राज पदवी घेवन येता आसतना म्हजोय उडास कर. आमी कालते जाय जाय पळया त्या मनशान राज देवाचें राज जोडलें. जेजू ताका म्हणालो परवां न्ही आजच म्हज्या सांगता वैकुटांत तूं आसतलोय, आजच म्हज्या सांगता वैकुटांत तूं आसतलोय. बाबा भयणीनो देवाचें राज फाल्यां येवचें न्ही, परवां येवचें न्ही. कोण जेजू सवें आसा तो देवाच्या राजांत आसा. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. एक घडी बरो आमी म्हणया जो कोण जेजू सवें आसा तो सर्गींच्या राजांत आसा. जो कोण जेजू सवें आसा तो सर्गींच्या राजांत आसा. एक घडी बरो आमी त्या सोराचीं उतरां म्हणया सोम्या तूं तुज्या राजाक वेता आसतना म्हजोय उडास कर. सोम्या सोम्या तूं राजपदवी घेवन येता आसतना म्हजोय उडास कर. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, आयच्या दिसा आमचो तूं राय, तुजेर आमी पातयेता, तुजेर आमी विश्वास करता. सोम्या जेजू तुजें रायपण आमच्या काळजांत, आमच्या घरांत, आमच्या कुटुंबांत, आमच्या जिवितांत, आमच्या सर्व सालसमकणेंत सोम्या आसचें कर. आमच्या सांगात राव जेजू, आमच्या जिवितांत कश्ट येता आसतना, पिडा येता आसतना, निराशा भोगतना, एकसुरे जाताना, वायट वाटेक सांपडटना, कश्टांक सांपडटना, वारें वादळां येताना, तुजे दर मी पयस चलतना सोम्या जेजू आमचो राय तूं आमचे सांगाता राव, आमकां बचाव कर. सोम्या जेजू आमच्या राया तुजे तावन आमकां पयस वचूंक सोडिनाका, वाट चुकोवंक सोडिनाका, आमकां उकल धर. शेळयेक तुवें उकल धरले बरी आमकां उकल धर. सोराचीं पातकां तुवें बक्षिल्ली बरी आमचीं पातकां बक्षी. आमकां सर्गींच्या राजाची बसावणी कर, आमकां बाचावी दी. आमी आज तुजे सांगता ह्या पवित्र आराधनाक हांगासर आयला. सोम्या जेजू ह्या घडये तुजी कृपा आमचे आमचे ती देवोन दी ह्या आराधना भाग्यतल्या आमचेर सर्वांचेर माध्यम मरिपात आराधनान भाग्यतल्यांचेर तुजे कृपेचो शिवर वत आमकां सगळ्यांक तुज्या रायपणांत आमकां सांबाळून धर आमच्या कश्टांनी आमकां सोडिनाका तुजे संगत आमी रावंक कितेंच तुका आमी दुखयना जावंक तुका अपमान करिना जावंक दाव्या कुशीच्या सोरा बरी आमी गर्वा पडनाशें तुका अपमान करिनाशें आमकां सांबाळ वर अर्गां तुका सुम्यान जेजू होगलाप तुका सुम्यान जेजू महिमा तुका सुम्यान जेजू आराधन तुका सुम्यान जेजू जय जय तुका सुम्यान जेजू. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. इकडी बरें आमी सगळे आमकां समर्पण दिया. मनशाकलो तर रक्षक जेजू राय आमचो आज ह्या घडी आमच्या सांगता आसा. आमचें जिवीत ताका समर्प्या, आमचे कश्ट ताका समर्प्या, एकामेका खातीर आमी मागया, आमच्यो गरजो ताचे मुखार दवरया. तो जेजू आमकां राखता, सांबाळटा, बचाव करता, ताचेर आमी विश्वास दवरया. मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयता, तुका आपयता. मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयता, तुका आपयता. कश्टांनी रस्त्यां सांपडल्यानो मोतीची इजा भोगतेल्यानो, कश्टांनी रस्त्यां सांपडल्यानो मोतीची इजा भोगतेल्यानो, शांतीच्या बंदरा आपल्या गोपान तुमकां तो आपयता. शांतीच्या बंदरा आपल्या गोपान तुमकां तो आपयता. पथकाच्या गंगान बुडोवन आसच्या बरवोस सांडून रडून बसच्या, पथकाच्या कणकान बुडोवन आसच्या बरवोस सांडून रडून बसच्या, विश्वास पाठोवन रक्षण दिवच्या तुका तो आपयता. विश्वास पाठोवन रक्षण दिवच्या तुमकां तो आपयता. मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयता, तुका आपयता. वय बाबा भयणी, मनशा कुळाचो रक्षक जेजू राय ह्या घडये तुका आपयत आसा. येया तुमी कश्ट जातले न्हू, येया तुमी पिडेंत आसलेले न्हू, येया तुमी एकसुऱ्या न्हू, येया तुमी रडून बसतले न्हू, येया तुमी सगळ्यांनी सांडून गेल्लेले न्हू, येया तुमी वायट वाटेक सांपडलेले न्हू, येया तुमी वायट संवयांनी बुडलेले न्हू, येया तुमी सक्कड अस्कत जाल्ल्या न्हू, येया तुमी निर्धार घेवंक असाध्य भोगतले न्हू, येया तुमी आत्मीक काळोखान आसलेल्या न्हू, येया तुमी कुटुंबा जिवितान संतोश नातिल्ल्या न्हू, येया तुमी जिवितांत कितेंगी उणेपण भोगतल्या न्हू, येया तुमी वाऱ्या वादळां तुमच्या जिवितांत आयिल्ल्या न्हू, येया तुमी मुस्तू रितीनी मानसीक तरान कश्ट जातले न्हू. हांव तुमकां विशय दितलो. म्हजे लागीं येया, हांव तुमचो राय. तुमचेर हांव म्हजो अधिकार चलयता. म्हजो अधिकार तुमचेर खंयच्या रितीचो बळाचो अधिकार न्ही. म्हजो अधिकार कृपेचो, म्हजो अधिकार दैवीक शक्तेचो. तुमकां राखून व्हरचो, वायट आनी खोट्या स्पिरितांक धांवडावचो, सकट पिडा शिडा गूण करचो. म्हजो अधिकार तुमच्या काळजांनी, तुमच्या मोतींनी तुमकां संतोश दिवचो. निराश जातना तुमकां भरवसो दिवचो. वाट चुकतना तुमकां वाट दाखोवचो. म्हज्या लागीं हे हांव, तुमी भियेनाकात, हांव तुमचे सवें आसा. रात दीस हांव तुमचेर म्हजो दोळो दवरनासा. कोणाकी सांडल्यार हांव तुमकां सांडिसो ना. खंयच्या रितीची तुमकां हांव पयस करिसो ना. तुमची पातकां हांव बक्षितलो, तुमचे अपराध हांव धुवन काडटलो. तुमची ती आसली खतां म्हज्या आत्मरामलीक रक्तान नितळ करतलो. तुमकां हांव शुद्ध करतलो, तुमकां अभिशेक करतलो म्हज्या रक्तान. तुमी पवित्र जातल्यात. तुमी म्हजी भुरगीं, तुमी हांवें मिसून काडलेलीं. तुमकां हांव थेरां येतलो, तुमकां प्रवादपण हांव दितलो. म्हजे उतराची सकत तुमचे भितर घालतलो. म्हजे दैवीक समजणी जाणवाय तुमचे भितर घालतलो आनी त्या जाणवायन तुमी भरतल्यात. तुमी म्हजी परसा, हांव तुमचो राय, हांव तुमचो देव. भियेनाकात, भियेनाकात, हांव तुमचे सवें आसा. कोणूय सांडल्यार हांव तुमकां सांडिसो ना. तुमचीं नांवां म्हज्या तळवताचेर कांतयल्यांत. तुमचे भितर सदांच हांव म्हजो दोळो दवरनासा. तुमचें हांव रक्षण करता. म्हजे सरशीं येया, हांव तुमचे सवें आसा. रात दीस हांव तुमचे सवें आसा. सकट घडयांनी हांव तुमचे सांगाता आसा. कश्टाच्या घडयांनी हांव तुमचे सांगाता आसा. म्हजी बुजावणचीं उतरां तुमचे संगी सदांच आसात. म्हजें दैवीक रक्षण दिवची कृपा तुमचे थंय निरंतर हांव वाळयता. कोणूच तुमी भिवचें न्ही. बगार म्हज्या गोपान तुमी रावचें. कोंबयेन पिलांक पाकाट्या पोंदा दवरले बरी हांव तुमकां म्हज्या रक्षणाच्या पाकाट्या पोंदा दवरता. हांव तुमकां सांबाळून व्हरता. खंयच्याच अपायांक हांव तुमकां पडोवंक सोडिना. खंयच दुस्मान तुमकां बादा करचे नात. म्हज्या गोपान तुमी आसतना म्हजे सरशी येया, म्हजे सांगाता रावा. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. थोडी इरादे हांगासर आसात. ह्या इराद्या पसून तुमी मागया. जेजू रायान आमकां आपोवणें दिलां. त्या रव्याक एक सक्कड कश्ट जातल्या बाबा भयणींक आमी भेटून दिवया. एक भाव कठीण अस्वस्थ आस्पत्रेंत आसा. ह्या दिसांनी ऑक्सिजनार तो आसा. ऑक्सिजन काडल्यार ताका ब्रिदींग करूंक जायना. मस्त क्रिटिकल स्थितीर आसा. ह्या भाव पसून विशेश रितीन आमी मागोवंक त्या कुटुंबाच्यांनी विनंती केल्या. आमी ताचे पसून विशेश रितीन मागया. एक भाव अबुधाबी कामा खातीर मेडिकल टेस्ट सगळ्यो दिल्यात ताणें आनी सगळें तेजी टेंशन जालां. बरो रिपोर्ट येवन एक बरें काम मेळोंक मागोवंक तो विनंती करता. एक भयणीक युरिनरी ब्लॅडर इन्फेक्शन जालां. मस्त वखद केल्यार परत परत इन्फेक्शन जाता. हें गूण जायना देखून मागण्यान तरी गूण जावं दी म्हणून मागोवंक विनंती केल्या. मुडबिद्री तावन एक भयण आपली धूव, तिची धूव तिच्या धुवेन मुखल्या परिक्षेनी बरें करून शिकोवन बऱ्या तरान मार्क्स काडून पास जावचे पासून मागूंक विनंती करता. मंगळूर एका भयणीक, एका भावाक फाटीचें कॅन्सर हें डायग्नोज केलां आनी टेस्टाक धाडलां. ह्या टेस्टान बरो रिपोर्ट येवन बेगीनशें फाटीचें कॅन्सर परतें गूण जावचे पासत मागूंक विनंती करतात. कुवेट आसली एक भयण, तिची भलायकी मस्त बरी ना. ट्रिटमेंटा खातीर पोरूस गांवाक आयल्या. गांवाक आयिल्ली येवन बरें ट्रिटमेंट जावन तिची पिडा गूण जावन परत कुवेट फाटीं वचूंक जावच्या पासत मागूंक विनंती करता. शारल म्हणल्यार एका भयणीक एक बरी सिरीक म्हणून तिची आवय बापाय मागूंक विनंती करतात. एका भावान काजारा बायलो संबंद सोडणो, अनैतीक जिवीत जी सोडणो ताणें आपल्या पतीन आनी भुरग्यां सांगता मोगान रावोंक मागोवंक ती विनंती करतात. गोंयांत लिवियो म्हणलो भाव आपली भलायकी बरी जावंक आनी शिप्पार परत्यान ताजें कामां फाटीं वचोंक साध्य जावच्या पासत मागोवंक विनंती करता. एक भयणीची हाताचीं बोटां खामतात. आनी त्या पिडेंतलें बातें बरें जावंक ताका काम करून जमच्या पासत आनी तिची पिडा परती बरी जावं तशेंच तिच्या पलाय पतीच्या भलायके पासून मागूं विनंती करता. एका प्रायस्त आनी पिडेस्त भयणीन कठीण हट्ट करचे ह्या घरांत आसतना तिची साकरी करून मस्त कश्ट जाता रात आनी दीस त्या हट्ट करता न्हिदोंक सोडिना त्या तिणें तिचे बरें बरी जावंक आनी तिज्यो दोशी उण्यो जावच्या पासून मागूं विनंती करतात. एका कुटुंबांत वयल्या वयर कश्ट येवन आसा घरांत सगळ्यांक पिडा हर एकल्याक पिडा येता आसता ह्या कश्टांतलें निवारूंक देवान काकुळट करून ती मागतात. ह्या इराद्यान सांगता आमचे एकल्याचे इरादे आमचे तेसांव आमी जेजू मुखार दवरया. जेजू आमचो राय आमचे मुखार आसा आमी कितेंय मागता तो सगळें दिता. बापा तांकां बक्षी तें कितें करतात म्हणलो जेजू तो राय आमकां सगळ्यांक बक्षिता मात न्ही आमचो मोग आमचेर वता आपलो मोग आमचेर वता. तो आजच तूं म्हजें सांगता वैकुंठांत आसतलोय म्हणून त्या स्वराक ताणें भासायलें आनी तोच जेजू आमकांय खंडी जावन तो आज भियेनाका. आजच तुजी पिडा गूण जातली आजच तुवें मागलें मेळटलें आजच तुजें मागणें हांव आयकता आजच तुवें मागलें हांव तुका दितलो म्हणून भरवसो दिता. आमचें मागणें खंडीत तो आयकतलो. आमी सगळे ताजें आमचें जिवीत ताका भेटोवया आमचे सगळे इरादे ताका भेटोवया. आमी इतलें आराधन इल्लो वेळ ताच्या सांगता खर्शिलो आमकां सगळो तो काळजान वळखता देखून आमी सगळे दिंबेर पडया आमचे हात उबारया देवाची स्तुती करया ताची कृपा आमी मागया. आमी स्तुती करता आसतना आमचे हात उबार स्तुती करता आसतना जेजूची कृपा आमचेर देंवतली आमचो राय आमचेर आशिर्वाद असो शिवर आमचेर वतलो बेसांवां आमचेर वतलो भलायकी आमचेर ती वाडटली. ताच्या अमलीक रक्ताचो अभिशेक आमचेर आमच्या घराचेर आमच्या कुटुंबाचेर आमच्या जाग्याचेर तो जातलो. सगळे आमी पवित्र जातले देवाच्या कृपेन आमी भरतले दैवी बुजवान आमचे थंय भांगतलो पवित्रतेची शगत आमचे थंय वाडटली आनी त्या देखून सगळे आमी आमच्या हात उबारया देवाची स्तुती करया. Hallelujah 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 hallelujah. जेजू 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 आमच्या राया जेजू आमच्या राया ह्या कडे आमच्या सगळे आमचे घर तुका नमृत आमचे बिडा तुका नमता जेजू आमी जाणा जेजू तूं आमचो राय आमकां समजताय जेजू हर एक आमच्या कडेन जेजू आमकां तूं गुण करताय जेजू जेजू ह्या कडे अभिशेक सोम्या तुज्या आमदीक अभिशेक कर जेजू ह्या कडे तुजी कृपा वाडूं दी सगळे तुजे आशिर्वाद वाडूं दी हांगा तर त्या सगळ्यांचेर माध्यमांत हर भाग्य जेजू हर एकल्याचेर मातशें दवरूं दी. Jesus, oh Jesus, we believe and trust in you, Lord Jesus. We know that you are powerful God. You can do anything for us. We know that you are loving, Lord. You are the loving King. You are the Master. You are the healer, Lord. You can do anything possible, Jesus. Love, we love and trust you, Jesus. Jesus, with your power, come, Lord, heal and touch, touch and heal, oh Jesus. Let Jesus, your power come and touch. Hallelujah, hallelujah. ये द्यावोडा sacramenta sasangaman koroya purvilya dyarupa pota novyo riti adarya sulvon velchaskat भावार्थाचे बळ देव्या जशें बापा तशेंच पुता उल्हासानी स्तुतीचा पदवी महिमा सस्ना सस्ना एका Sita, tu ka doga. प्रार्थुया. येसू म्या जेजू क्रिस्ता ह्या वेळचे सक्रामेंता काल तुज्या कश्टांचो उडास तुवें आमकां सोडला. तुजे सोडवणेचे फळ सदांच आमचे ते आमी भोगी सारको तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करूं. आमकां दयान फावो कर जो जेतन रात करताय सस्नाच्या सस्ना. नामा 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 जेसू राया नामा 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 जेसू राया नामा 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 जेसू राया नामा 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 जेसू राया.